Sugliog Braviat. Misat Surva Dindit Gaviat, number W18, Novo Dis Udatana, Ganatu Jello. Bapace, ani putace, ani povitrat mea ce e navi. Amen. Am cea somia Jezu Crista ci curpa, de vă somog, ani povitrat mea ce o ecvot, tum ce e soviasu. Tum ce e soviasu. Priticea pava boinanu, aiz novena ce atuodis, ani aicea novena ce vișui, Maria duces a voi. Marien aplea civitan, etolen duc manun getle. Aplea putace moron polon pasun, deva certine șin corucna. Bogor, deva ce cuși, ani munșecula ce sordvorn, muntine manun getli. Amcea civitan, etolea duca costa velar, deva cer șin corunc nui bogor, deva ce coșe pormone, ami fudem vorung, ani Cristi nodren, am ce civit, manun harung, am ca curpa, ia povit bolidanant maguia. Pritica boini bavano, Maria duces ta voi, ovisho iaiz nialtana, ami am cei civitan, zaite duc sostau boctau. Ani ez duc gevun, ami aiz ia suate railoliasau. Ia mi sa bete tu bato getana. Amce duc, amce cost, amce arte vite, amce arcolio, amce prosn, de vacea atant, Marie udeși în betonia. Ani amce duca costan, caljidar ponan furocorum, teț avoi mai velenkenic furengalon, am ca curpa ia bolidanat maguia. Ani sobar pauti amce duca costa velar, de vacea ramișin kela, duca costa taun, pois voțunc. Ami eke bashen sotta ya velar duk doruya boksone maguya ani prachita cheritient vato gevuya mogala bapa tu amcher tuchi kaklot rokoitasai pun ami amchi kaklot dusra soven ta kunkna maria zauna sa amchi kaklutichi avoy pun amchi kaklot ami dusra soven ta koche botlek आमी तांचेर बोलाई केल्या अशे करून आमी तुझे आणि मारियेचे कालीज दुखोयला आमका भोगोस बापा सोमिया सोमिया
kaklutkut Sumia, sumia, kaklutkut Krista, Krista, kaklutkut Krista, Krista, kaklutkut Sumia, sumia, kaklutkut Sumia, sumia, kaklutkut Sumia, sumia, kaklutkut Sumia, sumia, kaklutkut Sor podvedar de vam chui kaklutkuru ani am chui patka boksun amka sasnacha jivitak pavu Amen Prathuya ya velar amcho kaski gorzo amchi ite sava devacha ata tami betouya Sorvis para deva, bo bagyont akvar marek, ami aiz boktin von ditau. Zoshitika tuve kurpen bolli, toshi amka tiche vinoune, disan dis odi kurpen bor. Yami maktau, amcha somia tuja puta Jesu Krista vorvi, to korodiu, tuje sove povitra atmya cha ek ponan, jiyata ane razvot soloita, sasna cha sasna. Amen. Bhagivan Paulon, Ebrevang Boroilole, Chitivele Vatsop. Aplea Sonsaratlea Jivitan, Jezun, Wollean Bob Marun, Ani Duka Golon, Devak Magni, Ani Pratona, Betoili. Kiteak, Taka Mornatlo Nivarum, Devak Takasli. Ani Devatsoput Zanui, Aplea Costa Dogda Vorvi, Soda devache kushe khalto zaung to shiklo ani devantaka sompadne ek pavoila upran khalte poni apli kushi kortolya soglyang to sasnik sodvonecho karon zalo devache utor he devache udutkar ya devache aikolla utra kamcha sabab zatolo q5 number q5 Bapa Moshe Mogada, page 167. Bapa Moshe Mogada, Bapa Moshe Mogada, Bapa Moshe Mogada, Bapa Moshe Mogada, Moshe Chivituja. Hatan sota Tuka manta titles Kormon mata Kite korsi tuzot Upkar manta Soglan toya soglens Ogan getau Bapa Moshe Mogada Bapa Moshe Mogada Bapa Moshe Mogada Bapa Moshe Mogada Tuchi saudi, moche sobe, somes monsha sobia, rotnai sobe,
tuce tuce lagi ani mace kite papa moja mogara papa moja mogara papa moja mogara papa moja mogara udgar kaung sabliu biravyat b10 poilo shlok aitelam Jesus Christ ache shubh vartaman moi matukas somya simaun balka vishant sanglyo sangti aikon tachi avai bapai vismit zali tavol simaun thanka aashirvad dilo ani tachi avaik mari ek tane mule pole देवान ह्या बाळखाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आणि दुख एक दारीचे तलवारी बरे तुझे काळीज पापसितले हो बाळोक इज्रायलांत सभारांक पडूंक आणि सभारांक उठोंक कारण जातलो हे वरवी सभारांच्या अंतस्करणांतली गुठांची चितना बाहेर पडतली जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाने तुका ख्रिस्त प्रितीच्या भयणी भावानो आईच्या नोवेनाचो विशय आमचे मुखार आसा भाग्योंत आकुवार मारिया दुखेस्ता वय देवाच्या पुताची आवय ती आज जाली सुखांनी बोललोले जिवीत तिका फावो जावंक जाय आसलें फुलांनी बोललोलो रस्तो तिणें चलूंक जाय आसलो सुखाच्या संतोषाच्या खुशालकायेच्या पायण्यात आपले जिवीत जेलोंक जाय आसले पूण प्रितीच्या भयणी भावनो ही आवयच्या जिवितांत सगळेच सुख खुशालकाय येवूंक ना पूण जायत्या दुखा कोस्ताक तिका फुडो करचो पडलो तिच्या जिवितांत जायते प्रस्न उप्रासले जायत्या आगोडायांक तिका फुडो करचो पडलो वेता थंयसर एके भाशेन काट्यांनी भरलेलो रस्तो तिका चलूंक पडलें पूण ह्या भयन सगलें देवाचे खुशे प्रमाणे मानून घेतलें सोसलें आनी कित्या पासत हें दूख ह्या भयन सोसलें काय कित्याक ही माय मारिया वेलंकनी साहिबीण जाण आसली आपलो पूत ह्या संवसारांत आयला तो मनशाकुळाचे सोडवणे पासत
आणि मनशा कुळाची सोडवण सोपेपणान सोडवंक जायना. मनशा कुळाची सोडवण कुशालकायेन करूंक जायना. पूण मनशा कुळाक सोडयतलो जाल्यार आपल्या पुतान कोस सोसूंक जाय, दुखाक वेंग मारूंक जाय. आनी ह्या दुखा कोसच्या वेळार आपणें एक आवय कशी आपल्या पुताक सांगात दिवंक जाय, हें आवयन मानून घेतलें आनी जिवितांत दूख सोसलें. प्रितीच्या भयणी बाबानो, आयचो विशय नियाळटना मारियेच्या सात दुखीचेर आमी लक्ष घालूंकूच जाय. कित्याक हे आवयन जें दूख सोसलें भोगलें तितलें दूख कोस्ट आयज घडये आमच्या जिवितांत आमकां भोगूंक पडना जाय. पूण ह्या आवयचें दूख कितलें व्हडलें जालें काय, सात दुखी मदली तिची पयली दूख जी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, सिमियाचें बाकीत. जेन्ना ही आवय आपल्या भुरग्याक देव मंदिरांत भेटूंक वेता तेन्ना सिमियाव ह्या पुताचें कोस्ट हे आवयक सांगता, हे आवयचें दूख परगोडटा. सुरवातीकूच ही आवयन एके भाशेन पुताच्या जल्मा उदेशी जी खुशालकाय अनुभवलोली ती आतां एके भाशेन दुखाक तिका फुडो करची पडटा. पूण ही आवय देवाचे खुशयेन हें मानून घेता. दुसरी दूख तिची जाली जेन्ना हेरोद राजा बाळका जेजूक मारूंक सोदता तेन्ना बोडवो इजिप्तांत पळून वचूंक सांगता. कितल्याशाच किलोमेत्रांची वाट आनी त्या तेंपार गाडयो मोटोरां नासलें. निकतोच भुरगो जाल्लो ल्हान आसलो, कोस तिका भोगूंक पडलें. आनी इतलेंय आसतना तिका ही कोस्टी वाट चलून वेची पडटा. तिसरें दूख हें आवयचें जालें जेन्ना भुरगो वाडटो देव मंदिरांत भेटोवंक ती घेवन वेता, भुरगो देव मंदिरांत पाटी रावता, घरची वाट ती धरता. आनी उपरांत तांकां कळोन येता भुरगो ना सांडला. दर एका आवयक जरी तर आपलो भुरगो सांडला म्हूण गोमला वो गोमता जाल्यार कितें भोगता ती दर एक आवय जाणा. आनी हेंच कितें ही आवयक माय मारियाक भोगलें. इतली किलोमेत्राची वाट, घरची वाट ताणी धरलोली, आतां भुरगो ना, परत तांकां जेरुसलेमाक वेचें पडटा. फुडली दूख जावन आसा जेन्ना जेजू कुरीस घेवन कालवारी वाट चलता, आपले आवयक तो भेटटा. ही आवयचें काळीज कितलें रडलें ना जायत, आपलो पूत बारादीक कुरीस कूड ताची घायाळ जाला, बारान भरलेलो कुरीस घेवन म्हजो पूत चलता. ह्या पुताचें मुखामोळ पळोवन हे आवयचें काळीज कितलें रडलें ना जायत. जेन्ना जेजू कुर्सार मरता, कुर्सा म्हणी ही आवय उबी रावता, कितलें काळजीदारपण तिका जाय पडलें आसतलें आपलो पूत कुर्सार वळवण्याचें मरण भोगतना. पूण हें दूख ह्या आवय सोंसता. उपरांत आपल्याच पुताची मेलोली कूड ही आवय आपल्या गोपांत धरता. इतलीं वर्सां खुशालकायेन आपल्या पुताक गोपांत दवरून सांगात हें ही आवयन दीस सारलोले. आतां निमाण्या वेळार आपल्या पुताची मेलोली कूड ही आवयक गोपांत धरची पडटा. आनी निमाणी तिची दूख जेन्ना जेजूक फोंडांत निकिपितात, जेन्ना आमचो कोणूय घरचो वांगडी फोंडांत आमी ताका घालता मेल्या उपरांत तेन्ना बोबो उयेली आमी मारता. पूण ही आवय हें दूख ओगेपणी सोंसता, भोगता. आनी इतलें दूख ह्या आवयन कित्या पासत सोंसलें आनी भोगलें जायत काय, फकत प्रितीच्या न्हू, ही आवयन वळखून घेतलें आमची मनशा कुळाची सोडवण गरजेची. आनी ही मनशा कुळाची सोडवण हाडूंक वो करूंक आनीक दुसरो उपाय ना. बोगोर आपल्या पुतान कोस्ट मरण सोंसूंकूच जाय आनी दुखांतल्यानूच मनशा कुळाक सूख हाडूंक जाय. ह्या भयन हें सोत ओळखून घेतलें. प्रितीच्या भयणी भावानो, दुबावा विरेत आमच्या सोगल्याच्या जिवितांत दूख आसतलेंच. आनी आयज घडये आमी हांगासर एकठांय जाल्यांव
वेलंकनी साहिबीनीचे पाया सोरशी आयल्या जाल्यार प्रितीचानो आमचे दूख घेवन आम्ही आयल्या. आयज एकल्याचे दूख वेगवेगळे. आयज घोडे मनीस जिवितांत सांडला, दुखाच्या भारान चेपलेलो आसा. आयज घोडे कोणाच्या जिवितांत एकसूरपण आयला. आयज घोडे कोण निराशेपणांत बुडलेलो आसा. आयज घोडे प्रितीचानो कुटुंबीक जिवितांत फुटी पडून कुटुंबाची वांगडी घोडे दोशी जाल्यात. आयज घोडे कोणाच्या जिवितांत संबंदीक जिवितांत अविश्वासीपण येवन घोडे घोव भायले मदें आसलेलो हो संबंदीक जिवितांचो एके भाशेन गूट एके भाशेन मोडून पडला. आयज घोडे कितल्योश्योच आवयो भुरग्याचे देणे ना जाल्ल्यान ही आवय सोरशी येवन घोडे आपली दुखां घडयतात. आयज घोडे आमचोच कुटुंबाचो वांगडी वायट व्यासनाक वायटोव्या जिवितांत घोडे लोबदला. आनी ह्या कारणान घोडे आवय बापूय घरची वांगडी ह्या आपल्या वांगड्या पासत दुखां घडयतात. आयज घोडे आमच्या जिवितांत सोबार तरेच्या पिडांत घोडे आमी सापडल्या. आयज घोडे वेता थंयसर आमच्या जिवितांत प्रश्न उप्रासतात. वेता थंयसर आडकोळ्यो उब्यो जातात. वेता थंयसर आमच्या मना परमणें चिंतलेलें कांयच साकार जायना. आयज घोडे आमच्या जिवितांत कितें आवडेता आमी तें एक एक भाशेन आमकां मेळना. आयज घोडे आमी देवा लागीं जायतें मागतांव पूण देव घोडे आमच्या मागण्यांक जबाब दिना. आनी प्रितीचानो ह्यो सोबार दुखी गरजो घेवन आयज आमी माय मारियेच्या वेलंकनी साहिबिणीच्या पांयां सरशीं आयल्या. प्रितीचानो ह्या वय जिणें आमच्यांनी चिंतूंक जायना तितलें दूख सोसलें भोगलें तें आमचें दूख पळयता. आमचे बरोबर ही आवय रडटा, आपलीं दुखां घडयता. आमचे पासत आपल्या पुता जेजू लागीं ही आवय विनंती करता. प्रितीच्या भयणी बाबानो आयज जें दूख घेवन आमी हांगासर आयल्या तें माय मारियेच्या पांयां सरशीं भेटोवन एके भाशेन तिची भक्ती करून तिचे लागीं मागूंक आमचें हें दूख लोबू करूंक आमचें हें दूख सोसूंक तिच्या पुता जेजूची कृपा मागूंक आमी गरजेचें. प्रितीच्या भयणी बाबानो आमी अशें म्हणलोलें आयकलां, सोसता ताका देव पोसता. आनी जो कोण दुखांतल्यान एके भाशेन सुखाचे पावंडे चडटा तो जिरूल सोर्गीचें सूख जोडूंक पावता. ह्या भयन सोर्गीचें सूख जोडूंक आमकां ही संवसारी यात्रा दुखांतल्यान कश्टांतल्यान आगोडायांतल्यान कोण परी चलूंक जाय ती दाखयल्या. आयज तिच्या पावलांनी आमी चलची गरज आसा. प्रितीच्यानो जेन्ना दुखाचेर आमी नियाळ करताना एके भाशेन दूख आमच्या जिवितांत येता तेन्ना तीन वागणुको आमच्यो जावं येता. पयली वागणूक जेन्ना दूख कोस्त म्हज्या जिवितांत येता तेन्ना दुखा कोस्तांत हांव पळ काडप, दूख पयसावप. प्रितीच्यानो दूख कितलेंय तूं पयसाय, दुखांत हांव कितलोय तूं पळ काड आनीक दुखांत तूं बुडटलो. जोनास प्रवादी जेन्ना देव ताका निनेवे शारांत धाडटा, जोनास प्रवादी थंयसर वायटोवी मनशां आसात, थंयसर वचप म्हळ्यार संकश्टांत पडप, म्हजे लागीं तें जावचें ना, पाटी रावता. पूण देव एके भाशेन ताका शिकयता, उपरांत ताकाच एके भाशेन थंयसर पावयता. प्रितीच्यानो दूख आमच्यांनी वांटूंक केन्नाच जावचें ना. जितलो तूं दुखांत हांव धांवत वेता तितलें दूख तुज्या फाटल्यान येवत रावतलें. आनी असली वागणूक आपणावूंक आयचो विशय आमचे लागीं मागना. दुसरी वागणूक दुखांत प्रितीच्या भयणी बाबानो थोडे मनीस दुखांत बुडोवन रावतात, जीव सोडटात, एके भाशेन बरवसो सोडून दितात. आनी असली वागणूक पयसावूंक माय मारिया आयज आमचे लागीं मागता. कित्याक आमी दुखांत बुडोवन रावलीं, निराशीपण आमच्या जिवितांत भितर सरतलें, एकसूरपण येतलें, बरवसो सोडून दिल्यार आमीच आमच्या जिवितांत सांडटल्यां. पूण वेलंकनी साहिबीण ही आवय आमची तिसरी वागणूक आमच्या जिवितांत आपणावूंक मागता. आनी कसली वागणूक ती? जेन्ना तुज्या जिवितांत दूख येता, कोस्त येता, आगोडायो येता, ह्या दुखा कोस्ताक काळजीदारपणान फुडो करूंक.
आणि जेव्हा काळजीदारपणान या दुखा कोस्ताक आम्ही फुडो करतल्या तेव्हा जरूर ह्या वय वेलंकनी साहिबीन आमचे पासत आपल्या पुता जेजू लागी विनंती करतली, आमकां कृपेन भरतली, आमचे दुख लोबू करतली, आमकां एके भाशेन दुखांत जैतिवंत करून सुखान भरतली. प्रितीच्यानो आयज असली वागणूक आमच्या जिवितांत आपणावंक ह्या आवयचो उलो आमकां. प्रितीच्या भयणी बाबानो आयज हो आमचो नियाळ करताना दुखाची दुसरी बाजू जी आमी नियाळची आसा ती जावन आसा. दूख आमच्या जिवितांत येता खरें, पूण आयज मनीस दुसऱ्याचें जिवीत दुखान भरूंक भारी वावुरता. आनी कित्याक आसत काय, जावं नोसायेक लागून, जावं कुडनाटकायेक लागून, जावं मनीस आपल्या जिवितांत खुशाल ना, देखून दुसऱ्यांची खुशालकाय आयज मनीस चोरूंक भोंवता. आपूण दुखांत जियेता देखून दुसऱ्यांनी दुखांत जियोक जाय म्हूण चित्ता आनी दुसऱ्याचें जिवीत दुखान भरता. आयज घोडे मनीस आपल्या जिवितांत एके भाशेन कोश्टाक सापडला देखून दुसऱ्यांचें जिवीत कोश्टी करूंक मनीस भोंवता. आयज घोडे मनीस आशेक लागून दुसऱ्यांचें जिवीत दुखा कोश्टान भरता. आयज घोडे मनीस आपल्या व्हडपणाक लागून आपल्या वाद्याचो जावन दुसऱ्यांचें जिवीत कोश्टान दुखान भरूंक आशेता. आनी ब्रिटिशांनो जायते पावटी मनीस जेन्ना दुसरो कोस्तवता, दुसरो जिवितांत सांडटा, दुखां गळयता, तेन्ना मनीस खुशाल जाता. प्रितीच्यानो असली वागणूक ह्या आवयक केन्नाच मानचे ना. आनी असली वागणूक घेवन जरी तर आमी हांगासर आयल्या जाल्यार प्रितीच्यानो घोडये ही वागणूक माय मारियेक तिच्या पुता जेजूक ती कशीच मानवची ना. प्रितीच्यानो दुसऱ्यांच्या दुखांतल्यान आमी केन्नाच सूख भोगूंक पावची ना. दुसरो कोस्तवता, दुखांत आसा, सांडला, आमी खुशाल जाली म्हूण प्रितीच्यानो ही खुशालकाय आमकां स्वर्गीच्या राज्यांत पावोवची ना. आनी त्याच कारणान प्रितीच्यानो दुसऱ्यांचें दूख वाडोवंक न्हय, पूण दुसऱ्याच्या दुखांत भागेली जावं, दुसऱ्याच्या दुखांत वाटेली जावं. दुसरो कोस्तवता, सांडला, ताच्या दुखा कोस्तांत आमी खुशाल जावंक न्हय, पूण ताच्या कोस्ता दुखांत आमी वांटो घेवन ताचें दूख लोबू करूंक आयज आमकां ही माय मारिया वेलंकनी सायबीण आपयता. प्रितीच्या भयणी बाबानो आमी ही उतरां घोडे आयकल्यात जाय, सिंपती आनी एम्पती. सिंपती म्हणगे कोणूय एके भाशेन जिवितांत कोस्ताक सापडला, दुखांत सापडला, कोणूय वांगडी ताचो संवसाराक कोंतल्ला, आमी घोडे म्हणटांव माय हार्ट फेल्ट सिंपती. भोगो बाबड्याचे, चुरचुऱ्याताचे कितलो भोगता कोस्त सोंसता. प्रितीच्यानो ही उतरांनी दाखयलोली एके भाशेन समाधानाची वागणूक, ताका आमी सिंपती म्हणटांव. आयज असली वागणूक न्हय, पूण एम्पती म्हणगे म्हजो भाव म्हजी भयण दुखाक सापडला, कोस्ताक सापडला, हांवूय ताचे बरोबर कोस्तवता, हांवूय ताच्या दुखांत वाटेली जाता, हांवूय ताचे बरोबर एके भाशेन वाटेली जावन ताचें दूख कोस लोबू करता. असली वागणूक आयज आमी आपणावंक आयज आमकां जण एकल्याक उलो. प्रितीच्यानो आयजो नियाळ करताना आयज आमच्या जिवितांत कितें आमी व्हरुया, जिवितांत आयज आमी कितें घेवया, तीन पावलां मारुया. आनी कसलीं तीन पावलां तीं? पयले सुवातेर प्रितीच्यानो आमच्या जिवितांत दूख येता, कोस्त येता, आगोडायो येता. आमच्या जिवितांत आमी सांडटांव, आमच्या जिवितांत आमी सोकला पडटांव, आमचें जिवीत बारादीक जाता, पिडेक आमी सापडटांव. असल्या वेळार प्रितीच्यानो माय मारियेची भक्ती करुया, तिचे उदेशी देवाचेर पातयोवया, आनी काळजीदारपणान आमचेर आयलोलें दूख कोस आमी स्विकारुया, सोसुया, भोगुया. दुसरे सुवातेर प्रितीच्यानो दुसऱ्यांक दुखोवपाचें, दुसऱ्याचें जिवीत बारादीक करपाचें, दुसऱ्याच्या जिवितांत दूख हाडपाचें सोडून दिवया. दुसऱ्यांक दुखी करचे सुवातेर तांकां सुखी करूंक तूं वावर, आनी दुसऱ्यांक तूं खुशाल करतलो, दुसऱ्याचें दूख तूं उणें करतलो, दुसऱ्याचो कश्टाचो भार तूं लोबू करतलो, जरूर देव तुका आशिर्वादान भरतलो. आनी ही वागणूक माय मारिया वेलंकनी सायबीण पळोवन निमाण्या दिसा आपल्या पुता लागीं विनंती करून तुका जरूर स्वर्गीचें राज दितली. आनी तिसरें पावल जावन आसा प्रितीच्यानो दुसऱ्याच्या दुखा कोस्तांत
वाटेली जाऊया. आम्ही मुनीस जुवानूय एकट्याच्यान आमच्यानी जिवंक जायना. जितलो तूं दुसऱ्याच्या दुखांत कोस्तांत वाटेली जातलो, दुसरोय तुज्या दुखा कोस्तांत वाटेली जातलो. देव हें पळयतलो आनी शंबरांनी तुका फारीक करतलो. जाल्यार प्रतिच्यानो ही तीन पावलां कशीं आमी मारतलीं? हांव काय दुखेस्त आवय ही आयज अनियाळ करताना दूख हें उतर घेवन ह्या उतराच्या एका एका अक्षरा उद्देशी कितें आमी करूंक येता तें पळोवया. डी यू के एच डी कुणायता दोयाळाय दोयाळ जावूया. प्रितीच्यानो दुसऱ्याच्या कोस्तांत आमी दोयाळ जावन तांचे कोस लघू करतले तेन्ना प्रितीच्यानो आमचेय दूख कोस लघू जातले. दोयाळाय वाटूया. दुसरे अक्षर जावन आसा यू कुणायता उपकार. उपकार आटोवया, उपकार आटोवया देवाचो. कित्याक बाग्योत पावलू तेसलोनिकांक बरोवन पयले चिटींत पांचव्या आवेसवरांत सतराव्या वळींत आमकां म्हणटा, तुमच्या जिविताचे खंयचेय परिस्थितींत जावं ती बरी वो वायट, पिडा वो भलायकी, दूख वो कोस देवाक आर्गां दिया. देवाचे उपकार आटोवया. दुखा वेळार सुखा वेळार देवाच्या उपकारांत रावया. तिसरें अक्षर जावन आसा के कुणायता खालती काय. प्रितीच्यानो आयच्या पयल्या वाचपांत जेजून जी खालती काय आपणायली ती आमकां नियाळूंक मेळटा. देवाचो पूत तो आसलो. कोस्त खिणा भितर वाटावंक ताच्यान जाताले. खिणा भितर ह्या आवयन आपल्या पुता लागीं विनोती करून आपले कोस्त आपली दूख आनी आपल्या पुताचे दूख लोबू करूंक जाताले. पूण तशें ताणी करूंक ना. खालती काय आपणायली, खालती कायेन सोसलें. आमी खालती जावया. आनी हेच निमाणे सुवातेर हावेस दवरुया. कसलो हावेस? सुर्गीचें राज जोडपाचो. आनी हें सुर्गीचें राज आमी कशें जोडटले? हांव काय दुखाक कोस्ताक वेंग मारून आमी हें राज जोडूंक पावतले. हांव दुखांतल्यान सुखाचे पावंडे चडूया. असलेंच आमचें जिवीत करून माई मारी एक वेलंगनी सायबिणीक फुडें घालून ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा घोटाय मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार भावार्थान कांय आमच्यो गरजो देवा फुड्यांत आमी दवरुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्म सायबान, तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या मुणयारपणांतल्यान कश्टवतल्या दुखवलोल्या बाबा भयणीची सेवा करून तांकां बापाची कृपा मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तू आय. दुनिया देवा आमचे मागणे तू आय. आणि आमची काकलूत काकलूत आणि आमची काकलूत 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 काकलूत. आमच्या प्रांताचो तशेंच देशाचो कारभार चलोवप्यांनी आपल्या फायद्याचें चिंतिनासतना लोकांचे आनी देशाचे उदरगती पासत वावरूं आनी दुखेस्तांचो आलाशिरो जावं बापा लागीं मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तू आय. दुनिया देवा आमचे मागणे तू आय. आनी आमची काकलूत काकलूत आनी आमची काकलूत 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 काकलूत. आमी आमच्या जिवितान आगोडाये वेळार निराशी जावंक न्हय, बोगोर देवाचेर आमचो बावार थेवन मारये भाशेन काळजीदारपणी आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तू आय. दुनिया देवा आमचे मागणे तू आय. आणि आमची काकलूत काकलूत आणि आमची काकलूत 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 काकलूत. आमच्या वाड्यान आणि समुदायेन वेगळोचार पयसावून सगळ्यांच्या गरजांक आमी धावून तांचो भार लोक करूंक
बापाचो आदार आमकां मागुया दुनियां देवा आमचे मागणे तुआय दुनिया देवा आमचे मागणे तुआय आणि आमची काकलूत काकलूत आणि आमची काकलूत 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 दुनिया देवा विश्वासान केलेली आमची मागणी तू ऐकून घे आणि आमचे दुःख काळजीदारपणान सोसून दुखांतल्यान सुखाचे पावंडे चढून आमकां कृपेन भर हे आम्ही मागतांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन आमेन दानांत वेळार गीत गाऊयात स्वीकार तू कर आमकां गोवा कुण्याचो सोरो दाखा फळांचो भेटूय ता गुट मोगाचो सोमिया दी मोग तुझो उंडान एक वोटांचो देवी काना गोसो आनी कोयू बापा भेटों दी ताम तुका मानून तुगे ये स्वीकार तू कोराम कानी कोयो बापा बेचों दिता दुखा मानन तुगे बापा ये स्वीकार तू कोराम स्वीकार तू कोराम म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता दसलें जावं म्हण मागन हे तुजे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्रेच्या देवाक सर्वेस्पूर मानून घेव सुर्गींच्या बापा तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्यांव ह्या पासोदी देणी आमी तुका भक्तीन समर्पित आनी तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विणवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोरुकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंकवार मारेक आमी नमन करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटांव तुका वंदिता तुजी किर्ती परगोट्टा आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात आनी तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता दोलबाराचो सर्वेस्पर तू पवित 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तू स्वर्ग आणि संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय
बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्रणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखण आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सासनीक कोरराचें हें रगत पातकाचें बोक्सोणें मेळचां तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात गायन करून बाबार्थाचो गूट आमी परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मदनाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका धन्यवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय अमृतायेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा देवदास एम्ब्रोस आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञीक वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय प्रतिमेच्या बापा ह्या पवित्र जाग्यार एकवटलेल्या तुज्या भुरग्यांची मागणी ते सवा गरज्यो भोगणां दयेन स्विकार कर आमचे थंय आसले दूख तूं पयस कर वलंकणी माये तुज्या जिवितांत तुवें दूख सोसलेकायन ते सोसले प्रत्येक जाण आज आमी मागता सर आमच्या दुखेस्त आवय बापाय पासून तांचे थंय आसले दुखीचे जिवीत ते सोसणेकायन सोसूंक तांकां तुजी कृपा लाबय परगवांत काम करतल्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आमचो दिसपर्त ग्रास चुडटल्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल काम नातलेल्या सर्व युवो जाणां पासून आमी मागता युवो जाणांक आपलो बेंस विंचन काडूंक तुजी कृपा लाबय भुरग्यांक शिकोंक तांकां जाणवाय आनी गिन्यान दी जे कोण दुखांत आनी पिडे शिडेंत आसांत तांची तूं भीर मत पाव आमच्या आदाराक तूं सदां खाल पाव पुनर्जिवनपणाचो बरो सुंदरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर प्रत्येक सण आमी माग्या देवादीन जाल्ले आमच्या मोगाळ भावा भयणी पासून देव तांची पातखां बोगसून तांचे ते आसलो गुन्यां पयस करून तांचो भावार्थ आनी आमचो भावार्थ पळोवन तांकां सर्गींचे सुख सदांक खाल लाबो तांकां आनी तुजे इश्टगातीत मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवंकार मोरये देवाचे माये सांगाती भगवंत जुजे तिचो पोथी भगवंत धर्मदुथा भगवंत रक्त साक्षी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर
सासनाच्या सुखांत आमका वांटो दी तांच्या संगता तुझी महिमा गाऊंक आमका फाव कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुतावरवी त्या जेजू वरवी त्या जेजू संगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमीन प्रीतीच्या नो वेलंकणी साहिबीण जेन्ना आमी तिच्या पुता जेजूच्या पावलांनी चलतल्या तेन्ना जेरूल आमचे दुखाबरी जिवीत ती पळयतली आमचे पासत आपल्या पुता जेजू लागी विनंती करतली आनी खिणा भितर आमचें दूख उणें करतली आमकां कुरपेन भरतली असल्याच भावार्थान आमी वाडूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक दोशिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तान्नेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पविसभेच्या भावार्थाचे दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात Devaci șeri, sosara ce pacaturi, am ci cacutco, cacutco. Devaci șeri, sosara ce pacaturi, am ci cacutco, cacutco. Devaci shiri sansara che papkaturi amka shanti de shanti de osumi ata amcha kalsant yatalo amche dukh to jana amche dukh to lobhu karta amka aple kurpen bharta ya somya cher patiyon ताका आमच्या काळजांत शेवूक फुडें सरतली सुगली तुमी सुभागी सोमया तें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली आय रिक्वेस्ट ब्रदर्स एंड सिस्टर्स ऑल दोज आर रिसीव द बॅप्टिझम द कॅथलिक चर्च टू कम फॉरवर्ड अँड टू रिसीव द बॉडी ऑफ क्राइस्ट And the brothers and sisters of other faith are requested to remain on your own places and pray for your personal needs in silence. Thank you. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गाव्यात ये ये जेजू मगळा जेवणाच्या मेजार तुवें उलो मोडलो तुझ्या त्या मासांत तो बोदलो
facem lauda caros, robos ai sochelos. O prană și insan, pe om bilor, ie ce su mogala, ie ce su doiala, ie ce su sagora, donia bagimota. Ie ce su mogala, ie ce su doiala, Sagora, Noria, Bagivota. Or tu e, pio vile, mana ce te can, tu e ca un vile. O să loca, unde amas ne vale. E Donia, am cea sonia. Ie ce su mogala, ie ce su doiala, ie ce su sagora, Donia bagivota. Ie ce su mogala, ie ce su doiala, Mocarai e tu, am cea calzat, proca spacoi tuja, baluja. Curicanii at mea, bigotai tu am cea. E taruca, am cea somnia, ie ce su mogala, ie ce su doiala. Sagora, Donia bagivota. Ie ce su mogala, ie ce su doiala, ie ce su sagora, Donia bagivota. Tu srengai în gauiat, tu sai maca. Ce suie tu moce tai, s-o dați la tu moce tai, de iricul pe bordu maca. Mastu cegit le swadi, rogo te bo amoli, at mi gortai sodas diucia. O trekta somiam, shio chatuka, masa ropta sodas, usai maka. Maganaka soya, tutsai, tutsai maga. O trekta somyao, shiochatuka. Masarota sodas, ustai maga. Tusreki dechine. Makanaka somya, tutsai, tutsai maka.
divan, ani apăsă fată, ci cum răvun și cui maca. S-o cucitai și etai, la ce tai nozi etai, suba fost o dastiu șepea. O trec ca s-o miau și o cea tuca, ma s-a roptat s-o das, o stai maca. Tu-s rechi de cine, maca maca s-o mia, tot s-ai, tot s-ai maca. O trec ca s-o miau, și-o cea tuca, ma s-a roptat s-o das, o stai maca. Tu-s rechi de cine, maca maca s-o mia, tu s-ai, tu s-ai maca. Tu s-ai, tu s-ai maca. Tu s-ai, tu s-ai maca. Prathuya, sarvesparam cha mogala bapa, bagiyot akvar maricho ugdas korun, surgin jivit didolya javnant ami vato ghetla. Tech akvar maricha, ani sugla tuja bhakta cha sangata, sasna cha javnant vato givunk, amka pavoy mon, ami khalti poni magtau, tuja puta jezu che navi. Amen. Sorvis potom ce soviasum, tum ce soviasum, ani sur potvedar deu bab, ani put, ani povitratmo tuma somestancer ashirvad galo, amen. Dukantlian, surgicea raja ce sukace paunde zulung, vutsuneiat, Krista ce shantin tum kandata. Deva ce uribkar. Valenkani saibinik magne. Mogal maie valenkani saibini. Balka jezuk atant dorun, tu doria todi ubi asli. Voda bavartan, e gurgent aslolia tuja burigyank, sambalun rak, ani ashirvad dimon, ami kalteponi maktam. Dudak tanelolia burigyak, tuve dud magun divun, ozoriani aidon borun, dud vauta toshenkele. Toșen sanga ek vot lolia bavartya chen jivit, ani mon kushal kain, ani santosan boron vavoshen kor. I amchi bava boina kostovtad, dukant buttad, nirashi ponan santad, tedna, o tancha jivitan, halu podre yata tedna, tanka tuji gotai di. Cholunk zainatya burgya, tuve milagrini cholunk shokti dili. Toșe, ia amcha baba boina, genati nirashi zatan, o costacha baran, dukacha baran ceptan, te natuzo ad divun, tanka voirkar. Vadolak sapololia portughez tarvotia, zoșe tuve samballe, tizpori, ia amcha bavarti baba boina, jivitacha vadolantle nivar, ani dusmanacha copkantle vatoi, tancha jivitan. Gombir poristitit etan, ani dukachi larau prasta terna, tankantu rakani sambal. Kurpecha sagora, velenkani maie, tuja kurpecha deniani amkambur, amcha sangata rau, ani amka ashirvadit kor. Velenkani saibin mai, antizo put amso somi Jesu Christ, tumcher aplo at vistarun. Tumka sugla kudi yani utmik pidiantli, dukantli, kostantli, agodayantli, ani prosnatli nivaru.
Ani velenkeni saibin mai ce vinovnen, bapaso, ani putaso, ani povitra atmianso, ashirvad tumcher devu, ani sadanka tumche sovyasu. Amen. Și povitru tkato shior matana git gauyat, Jezu tuje nau. Jezu tuje nau, povit povit zau, tarok modantu, orkun sogle dau. Tuje zorice, udak mojerva, oshe gorin zau, magne kortau. Jezu, Jezu, tu mokor dai mozok, nirmi, Ave, corvo, corum tu sot, tu ce sorice, udac mojeva, oșe gorința, magne corta. Jezu, Jezu, tu mocor tai moso, nirmi, ave, corvo, corum tu sot, tu ce sorice, Udok mojerva, oshe gorica, magne korta. Oshe gorica, magne korta. Oshe gorica, magne korta. Shorta gain goriat, shorta gain goriat, mai ke den tuje nau. Vacanța tu da sogloga, ai să mi magocaileau, mai ca tu ce besa, melancani salini. Paia sori, viswa sarai leau ami, ai leau ami, mai ai camci magi, mai ai camci magi, rabo tu cea altara, besogatore corabia. White wig nam chiniva, mai ritu soata, welankani saibini, welankani saibini, ai stuja paia sori, paia sori, viswa sarai leawami. Mai ai capci magri, sur sosara ci dari. Tu ce mosa de vorbi, am ci duca coruni. Rogul surghi ci deni. Maya sori, viswa sarai leawami, ai leawami, mai ai kamchi magri, mai ai kamchi magri.